तेरी है मेरी सही वफाएं वफाएं मांगी है तेरे लिए दुआएं हवाएं ले जाए मुझे कहाँ हवाएं हवाएं ले जाए मुझे कहाँ ले जाए जाने कहाँ ले जाए तुझे सेंट एलॉयसिस स्कुलाची भुरगीं स्वागत गीत सादर करता. हांव तांचे लागीं मागता की तांणी माचयेर येवचें आनी हें स्वागत गीत सादर करचें.
देव बरे करू. खूप सुरेल अशा स्वागत गीतांनी ह्या कार्यावळीची सोबीत सुंदर अशी सुरुवात झाली. उपरांत आम्ही सगळ्या मानेस्तांक वेदीचेर येवकार दिवया. हांव मागता रंजिता कोरगांवकर हांच्या लागीं की तांणी आयच्या कार्यावळीची मुखेल सोयरी श्रीमती उषाजी नाडकर्णी हांकां मान सन्मानान वेदीचेर घेवन येवचें. धडाडीचे युवा नेते श्री रोहन हरमलकर हांच्या लागीं मागणें की तांणी ह्या गांवची धूव कुंदाबाई चोडणकर हांकां वेदीचेर घेवन येवचें. सौ विशाखा बांदोडकर वेदीचेर घेवन येतात. सौ शारदा रंगनाथ हरमलकर हांकां. शिल्पा वांतेकर श्री मोहन वळवयकर हांकां वेदीचेर हाडटात. रेश्मा पार्सेकर गोलती नावेलीचे प्रभारी सरपंच मारियो पिंटो हांकां येवकार दितात. सोनम भोमकर महिमा महेश देसाय माजी ZP सदस्य खोर्ली हांकां येवकारतात. सौ रंजिता कोरगांवकर येवकार दितात. चंदन वरगांवकर हांकां. भाजपा कुंभारजुवा मतदारसंघाचे अध्यक्ष वीणा प्रियोळकार येवकारतात. सौ अन्नपूर्णा शिरोडकर हांकां. तशेंच मनाली नाईक हांच्या लागीं मागता की तांणी स्नेहल हरमलकर हांकां वेदीचेर हाडचें. रंजिता कोरगांवकर हांच्या लागीं मागणें की तांणी श्री तुळशीदास कुंडेकर सामील वळवयकर हांकां वेदीचेर हाडचें. नेहा पार्सेकर हांच्या लागीं मागता की तांणी सौभाग्यवती विशाखा बांदोडकर क्षमता मोरजकर संगीता हरवळकर आनी आशा पै हांकां वेदीचेर घेवन येवचें. तांणी बसका घेवची. सोनम भोमकर हांच्या लागीं परतून एक फावट मागतात आनी जून पिकार्डो पंच सदस्य गोलती नावेलीचे तशेंच रमेश कुंकळकर प्रसाद पेडणेकर हांकां वेदीचेर हाडचें. विशाखा बांदोडकर अश्वेता नाईक हांच्या लागीं मागणें की तांणी एल्विस आगियार तशेंच अजित मोरजकर आनी सदानंद फडते हांकां वेदीचेर घेवन येवचें. तांणी बसका येवची. जर दर्शकांमदी कोणी जर पंच सदस्य आसत गोलती नावेली आनी साव मातियास पंचायतींचे जाल्यार तांणी उपकार करून म्हाजेर येवन बसका घेवची. जर कोणाचें नांव घेवपाचें उरलें आसत जाल्यार गोंया बद्दल जितले उलयत तितले कमीच. गोंयचे एक फामाद कवी मनोहर बाब सरदेसाय हांची एक सुंदर कविता आसा गोंया बद्दल. ती म्हटल्या शिवाय आमी फुडें वचपाक शकना. सौ अपर्णा रोहन हरमलकर हांच्यांनी वयर येवन बसका घेवची माचेर. मनोहर बाब म्हणटात की सुंदर आमचें गोंय, सुंदर आमचें गोंय, सोबीत आमचें गोंय. कशें हें? रसाळ फळांचे, पिकाळ मोत्यांचे, ललीत कलांचें गोंय. सुंदर आमचें गोंय, सोबीत आमचें गोंय. माड माडयांचे, न्हंया झऱ्यांचे, दुधा झऱ्यांचें गोंय. सोबीत आमचें गोंय, सुंदर आमचें गोंय. फुलां फळांचे, तांबडे मातयेचे, लोखणां छातयेचें गोंय. सुंदर आमचें गोंय, सोबीत आमचें गोंय. पोरण्या किर्तीचे, तरण्या शक्तीचे, अमर स्फूर्तीचें गोंय. सोबीत आमचें गोंय, सुंदर आमचें गोंय. मेकळेपणाचे, मनीसपणाचे, सपन भांगराचें गोंय.
सोबीत आमचें गोंय सुंदर आमचें गोंय. आनी गोंय अशेंच सोबीत सुंदर करचे खातीर वावुरपी आनी धडपडपी हे आमचे रोहनबाब हरमलकर. म्हाका दिसता येदो व्हडलो सुवाळो तांणी घडोवन हाडलो म्हणून सगळ्यांच्या वतीन तांच्या खातीर एक बार उपाट ताळ्यो जावं जाय. म्हाका अशें कळ्ळां की दिवाळी ह्या गांवांत अशे तरेचो उपक्रम आज मेरेन केन्नाच जावंक नाशिल्लो. हे पयले फावट अशे तरेचो येदो व्हडलो उपक्रम जातून गोलती नावेली आनी साव मातियास पंचायतींतल्या सगळ्या बायलांक सगळ्या नागरिकांक एकठांय हाडून अशे तरेचो हो उपक्रम एक एकत्रीकरण आनी एकजुटीन समाजा खातीर कितें तरी करपाची ही संद तांणी स्वता मेळयल्या आनी तुमकां सगळ्यांक ह्या कार्यावळीच्या निमतान दिला. खरें तर आंतरराष्ट्रीय महिला दीस जो 8 मार्चाक आसता त्या दिसाच्या निमतान ही कार्यावळ हांगा 14 मार्च ह्या दिसा रोहनबाब तुमच्या सगळ्यांच्या सांगातान घडोवंक सोदतात. हांव आयची मुखेल सोयरी सन्माननीय सोयरी तशेंच सगळ्या सोयऱ्या लागीं मागता की तांणी दीप प्रज्वलन पेट करून पारंपारीक पद्दतीन ह्या कार्यावळीचे ह्या व्हडल्या दबाजाचे आनी महिला सन्मान मेळाव्याचे उक्तावण करचें. आमचे गोंय हे एक सैमीक सुंदरतायेन नटिल्ले राज्य म्हणून फामाद आनी दिवाळी हे गोंयचे एक सोबीत सुंदर आनी माणकुले अशे बेट. खूब सुंदर असो सैम ह्या गांवाक देवान मुक्त हस्तान दिला अशें म्हळ्यार कांय अतिताय जावची ना. हे गांव कश्टकऱ्यांचे कामकऱ्यांचे विविध संस्कृतायेन नटिल्लो असो हो दिवाळी गांव. सांस्कृतीक क्षेत्रांत ह्या गांवच्या लोकांनी स्वताची अशी एक खाशेली वळख तयार केल्ली आसा. दिवाळेची बोनेरा फेस्त हे सामके फामाद आनी ते पळोवपा खातीर फक्त गोंयच्यानच न्हय तर विंगड विंगड वाठारांतल्यान लोक हांगा येत असतात. हिंदू आनी पोर्चुगीज संस्कृतायेचो एक वेगळोच आनी खाशेलो असो मिलाप ह्या गांवांत आमकां दिश्टी पडटा. सगळ्या लागीं मागता की तुमी उबे रावचे आनी ह्या गांवांत जावपी पयल्या फावटूच येदे व्हडल्या सुवाळ्याच्या उक्तावणाचे साक्षीदार जावचे. आरोग्यं सुख संपदा द्वेष बुद्धि विनाशाय आत्मज्योति नमोस्तुते आत्मज्योति प्रदीप्ताय ब्रह्मज्योति नमोस्तुते ब्रह्मज्योति प्रदीप्ताय गुरुज्योति नमोस्तुते गुरुज्योति नमोस्तुते गुरुज्योति नमोस्तुते. देव बरें करूं. सगळ्या मानेस्तांक उपकार करून वेदीचेर बसका घेवची. ह्या गांवांत कर्तृत्ववान महिला म्हणून सौ कुंदाताई चोडणकर हांचें नांव सगळीं जाण आदरान घेतात आनी तांच्याच कडल्यान प्रेरणा घेवन म्हळ्यार अतिताय जावची ना रोहनबाब हरमलकार सुद्दां समाजा खातीर वावुरपाक सोदतात. आपलं काम धंदो सांबाळून गांवांत अडल्या नडलेल्याक जाका कितें गरज आसा ताका सडळ हस्तान मदत करप आनी खंय जिथे कमी तिथे आमी अशें म्हणटात न्हय तशा प्रकारचो एक उत्साह तशा प्रकारची धडाडी रोहनबाब हरमलकर सदांच आपल्या कार्यातल्यान दाखयत आसता आनी ताचीच प्रचिती ताचोच प्रत्यय ह्या येद्या व्हडल्या कार्यक्रमांतल्यान आमकां आयला. सगळ्या मानेस्तांक आमी फुलां दिवन येवकारया. सुरवेकायच्या कार्यावळीच्यो मुखेल सोयऱ्यो उषाताई नाडकर्णी हांचे स्वागत करतात अपर्णा रोहन हरमलकर.
देव बरें करूं पर्णबाय. कुंदताईचे स्वागत करता नेहा नरेश पार्सेकर. रोहन बाबांची आई सौ शारदा रंगनाथ हरमलकर हांचे स्वागत करता मासिका अल्फोन्सो. अशें म्हणटात न्हय की शिवाजी येदो व्हडलो जालो ताका कारण आशिल्ली तांची आवय म्हळ्यार जिजामाता आनी तांणी बरे संस्कार करून देशभक्तीचे संस्कार केले, शक्तीचे, जिद्दीचे, प्रेरणेचे आनी आपल्या बांधवां खातीर झटपाचे संस्कार केले आनी म्हणूनच शिवाजी घडपाक पावलो. सरपंच साव मातियस मोहन वळवयकर हांचे स्वागत करता क्लेसी मोंतेरो. मारिओ पिंटो हांचे स्वागत करतात साक्षी हरमलकर. महिमा देसाई यांचे स्वागत करतात स्मिता अजित मोरसकर. चंदन वरगावकरांचे स्वागत डेझी सेराव करतात. सौ अन्नपूर्णा शिरोडकर हांचे स्वागत करतात अनिशा नाईक. स्नेहल हरमलकरांचे स्वागत करतात मनाली नाईक. सामील वळवयकर हांचे स्वागत करता अनिशा नाईक. श्री तुळशीदास कुंडेकर हांचे स्वागत साक्षी हरमलकर करतात. विशाखा बांदोडकरांचे स्वागत नेहा पार्सेकर करतात. श्रद्धा हरमलकर स्वागत करतात क्षमता मोरसकर हांचे. रंजिता कोरगावकर स्वागत करतात संगीता हरमळकर हांचे. क्लेसी मोंतेरो स्वागत करता आशा पै हांचे. जून पिकार्डो हांचे स्वागत करता मासिका अफोन्सो. रमेश कोकणकरांचे स्वागत साक्षी हरमलकर करतात. प्रसाद पेडणेकरांचे स्वागत सीमा मोरसकर करता. एडी पिकार्डो यांचे स्वागत अनिशा नाईक करतात. एल्विस आगियरांचे स्वागत रंजिता कोरगावकर करता. डेझी सेराव स्वागत करता अजित मोरसकर हांचे. आणि सोनम भोबकर स्वागत करता सदानंद फट्टे हांचे.
हांव कार्यकर्त्या लागीं मागता की तांणी सगळ्या सन्माननीय अतिथी थंयचे जे कोण मानीस हांगा हाजीर आसात तांचे सगळ्यांचें स्वागत करचें अशें म्हणटा. आनी फुडले सुवातेर मागता श्री तुळशीदास कुंडेकर एक्स सरपंच साव मातियास हांचे लागीं की तांणी स्वागताचें भाशण करचें. गुड इवनिंग. आयज खूब बरें दिसता. कितले म्हाका दिसता वर्सांनी इतलो लोक एकठांय येयला आनी ह्या रोहना फाटल्यान इतलो लोक इतलीं बायलां महिला म्हणटा कितें जालें काय जालें कोंकणी बोलता न्ही. इतलो लोक तेज्या फाटल्यान उबो आसा हें पळोवन खूब उमेद भोगता. आयच्या ह्या महिला सन्मान मेळ्याक आयज आमची बॉम्बेची बरी एक्ट्रेस TV एक्ट्रेस बरी म्हटल्यार गूड एक्ट्रेस उषात आयला आमची कोंकणी आयकून मजा वाटते. मराठीमध्ये बोलू का म्हणजे लोकांना समजणार नाही कळतं. म्हाका दिसता तिका बरी म्हणलेली आवडना. विल से अ गूड एक्ट्रेस. इंग्लिशींत म्हणुया. मराठी आहे ओके थँक्यू. जेणे करून बरें झाड जातलें जाल्यार तेजी मुळां खंय घट आसची पडटा. तशी घर बरें चलतलो जाल्यार बायलांचो बरो सपोर्ट जाय आनी बायलां बरीं आसूंक जाय. आयज रोहन बाबान घराक हात घालता आसतना मुळाकूच हात घातला. बायलांकूच फुडें काडल्या आनी ही बायलांच तेका रोहनाक इन फ्युचर्स म्हाका दिसता जिखोवन दितली आनी दिवाडेचो पयलो MLA करून एसेंब्लीन धाडटली. हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागतां. आयज सगळे तरेचो लोक हांगा एकठांय जाला. सगळी दिवाडी एकठांय जाला. 1200 लोक हांगासर एकठांय जाला. पयले फावटी दिवाडेन घडलां. आमी हें अशेंच फुडें करून दवरया आनी आमच्या दिवाडेच्या भुरग्याक यंगस्टर हेका फुडें काडया आनी एसेंब्लीन धाडया. ही हांव तुमकां मनांतल्यान कळकळीची विनंती करतां. आयज हांगासर आमची एक्ट्रेस बाय उशा नाडकर्णी मुद्दाम बॉम्बेंतल्यान येयल्ली आसा रोहनाक लागून. तेका हांव दिवाडकरांचे वतीन आनी सगळ्या लोकांच्या वतीन तिचें वेलकम करता, तिचें स्वागत करता. तशेंच आमचे कुंदाबाय दिवाडेची धूव मुद्दाम ह्या प्रोग्रामाक आयल्या म्हूण तिचें हांव वेलकम करतां. बाकीचे सगळे सरपंच बा मारियो पिंटो, आमचो मोहन वळवयकर, रोहन बाबाची मिसीस बाय हरमलकर, तशेंच तेजी आई एक्स जिल्ला मेंबर्स बाय महिमा, हेंच्या सगळ्यांचें हांव स्वागत करतां. बाय आमची शिरोडकर आई, निलेशाची आई, तिचें स्वागत करतां. आमचे सगळे पंच मेंबर बाब समीर, विशाखा डेप्युटी सरपंच, आशा पै, मागीर आमचे क्षमता, जून, हेंच्या सगळ्यांचें हांव मनांतल्यान हांगा वेलकम करता. तांकां तेंचें स्वागत करता. तशेंच आमचे VIP सगळे बाबू रायकर, आमचो दामोदर फट्टे, आमचे बँकेचे डायरेक्टर्स, दुसरो आमचो भंडारी, बाकीचे प्रसाद, रमेश, हे गोलती नाविलेचे पंच, तेंचें हांव सगळ्यांचें स्वागत करतां. तशेंच तुमच्या लोकांचें सगळ्यांचें स्वागत करतां. आयचो हो प्रोग्राम आमी बरे भशेन करुया आनी बरो रोहनाक वयर काडुया हें तुमचे कडेन मागता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. आमचे आयचे चीफ गेस्ट श्री उषा नाडकर्णी, आमचे रोहन हरमलकर, तेजे मिसेस, आमचो गोलते नावेलचे सरपंच मारियो, आनी तशेंच बाकीचे सगळे जे आसा कोणाचें नांव घेयना पूण सगळ्यांक हो आयचो दीस जो आसा हो जागतीक महिला दिन 8 तारखेक मार्चाचे तेजे औचित्य साधून हो आयज 14 तारखेक रोहनान महिलाचें एक
महिला सन्मान हो जो प्रोग्राम आयोजीत केल्लो आहा तांकां तुमकां सगळ्यांचे हांव वेलकम करता. तशेंच तुमी हो तेजो प्रोग्राम बरो आयोजीत करूच्याक तुमी सगळ्यांनी ताका सपोर्ट केला. तांकां त्यांचे हांव उपकार मागता आनी हांव म्हाजे 2 उतर सोंपयता. देव बरें करूं मोहनबाब. उपरांत गोलती नावेलीचो विद्यमान प्रभारी सरपंच आणि एक ज्येष्ठ असो समाजसेवक श्री मारियोबाब पिंटो आपले उलोवप करतात. आयज ह्या प्रोग्रामांक मुखेल सोयरे बाय उषा नारकर्णी, ती खोडेगांत एक्ट्रेस, मराठी थिएटराच्या पालकार बसून आयज आख्खे इंडियाक गाजता. तुमच्यो तायो ते मायलेक. हेर मनेस्त आनी हांगा जमल्ली म्हजी भयणी आनी भावानो, तिका हाडल्या तुमकां एक एग्जाम्पल दाखोवंक. ही बायल मनीस ही पासून पावूंक शकता पळय ती. तर तुमी फाटीं रावनाका, तुमची कितें कला आहा ती दाखोवया. तर हांव हांगा उबो रावलां. एक रोहन हरमलकराचो लागचो इश्ट म्हणून हिचे पार्टयेचो हो हिचे पार्टयेक सपोर्ट करपाचो ताज्या बद्दल हांव उबो रावंक नाका. आनी ह्यो 8 तारखेर विमेन्स डे हो दीस मनोवपाक आयज ताणें थरयलो. आनी सगल्या आमच्या बायलो, आमच्यो बायलो गोलती नावेलीच्यो, समातीश, दिवारच्यो आनी बायल्यो आयल्या, तांकां सगल्यांक तुमकां बरे दीस आंवड येता. कित्याक तो तुमचो दीस विमेन्स डे. जेन्ना रोहनाक हांगा तुळशीदासान उलोवप केलो की ताका निवडून दितले, ताणें सांगूंक ना म्हाका तो इलेक्शनाक बसता वो बसना पळय तो, तें लोक थरयतले. आनी ताका लागशीन तर पळयत, सारको लागीं पळयत विस्त मारून हो म्हजो इश्ट एक सोशल वर्कर म्हणून फुडें सरलो. आनी जेन्ना लॉकडावन जालें, लॉकडावन जातूच लोकांचे हाल जाले. कोणा कडेन हा ताजे हाल जाले आनी कोणा कडेन ना पळय ताजे चड हाल जाले. तेन्ना आमकां एक उलो मारलो, आमी उलो मारलो रोहनाक. रोहन आयलो, मिटींग घेतली आनी सांगूंक लागलो कितें करया आमच्या लोकां पासत. तर ताका सांगलें लोकांक मातशें कितें तरी पावय, तें आपणाचेर सोड म्हणून आलो. आनी ताणें अशें कितें कोणाक कितें सामण जाय, कितें जाय नाका, पयशे आहा मात सामण मेवना, स्टोर बंद, लोक भायर सरूंक जायना. ताणें प्रत्येक घरान जावं गोलती नावेली जावं मालारा, प्रत्येक घरान कोणाक बेबाद दोन नासतना, कोणाक धर्माच्या मनशांक सिलेक्ट करून नासतना सगल्यांक वांगडा घेवन फुडें सरलो आनी ह्या लोकांच्या घरांनी कितें फूल नांपागडी दिली. हाका म्हणटा लिडर. कित्याक जेन्ना लिडरशीप आसता एका मनशाक, ताणें सगल्यांक घेवन फुडें सरूंक जाय. हांगा यू शूड नॉट डिफरन्शिएट ऑन रिलिजियस बेजीस. रिलिजन इज अ पार्ट ऑफ युअर लायफ. तें तुज्या घरा कडेन दवरूंक जाय. तुजी जात कात सगलें घरा दवर, तूं मनीस कहो वावर. आनी तें रोहनाक क्वॉलिटी आहा. ह्यो क्वॉलिटी पळय हांव उलयलां त्यो रोहनाक आहा. आनी तुमकां आनी सांगूंक नाका, फाटल्या दिसांनी इंटरनेट 100 भुरग्यांक ताणें फ्री दिलें, लॅपटॉप दिले. कोण आयलो तो म्हणलो आमच्या कडेन घोडो ना भुरग्याक घेवन, कितले उमके लॅपटॉप जाय, डन. पळय जायते कडेन बॉल्सान पयशे आसता, मात बसीची तिकेट काडटा तेन्ना तो बॉल्स दामून दवरता.
हांगा एक मनीस आहा, हांव नोको ताजे कडेन कितले पयशे आहा ते, हांवें मेजूंक ना. माज उदार मोनान कावजान कितें प्रॉब्लेम जाला हें घे, चल खोशी वच. He want to see a smile on every person's face. आनी जेन्ना रोहन बाब हो लोक थरयतलो तूं इलेक्शनाक बसचो वा ना बसचो, आनी हो लोक थरयतो ह्या लोकां बारी मारियो पिंटोय आसतलो. कित्याक इलेक्शन म्हणटा तें लोक थरयता. हाका ही धाडचो हो आनी ही दवरचो तें लोक थरयता. सो ह्या लोकांची, आमच्या दिवाळेच्या लोकांची जेन्ना ही तुवें सेवा दवरल्या ही चालू दवर, आनी दिवाळे भायर बसून कोणाक गरज आहा ती तूं ताजी पावय. आनी आदी फुडें मातसो उगत जाल्लो आहा, आनी हांव आतां आमची ही एक्ट्रेस आयिल्ली आहा बाय उशा, म्हजी बायल बरी खोशी जाली कित्याक ती एका सिरियलान एक्टींग करताली, मानवाची आवय इन द TV. बरोबर? मी काय सांगतो बरोबर आहे ना? तर आनी एक पाट तुमकां सांगता, तुमची आमकां रोहन हरमलकर आसतना कोहलीच भिवपाची गरज ना. जावं आमचे पंचायतीकी ताणें TV आनी इंटरनेट हें सगळें फ्री दिल्लें आहा. तर तुमच्या वतीन सगल्यांच्या, एक्चुअली आयज बायलांनी उलोवंक जाय आसलें, आयज बायलांचो दीस म्हणून मानून घोव उलयतात दादल्यां कडेन. सो तुका सांगता रोहन बाब की आमचो आशिर्वाद आहा तुका, ह्या लोकांचो, इम्पॉर्टंट लोकांचो आशिर्वाद, आनी तुजे कितें विचार आहा ते आमकां गोमय, आनी लोक थरयतलो तुज्या वयर. म्हाका ही संदी दिली तुमच्या मुखार उलोवपाक, आनी चड करून आमची ही आयज मुखेल पावणे आयिल्ले आहा बाय उशा, म्हाकाय खोशी भोगली तिका लागच्यान पळोवपाक. तर सगल्यांक तुमकां ऑर्गनायझरांक चड आनी चड देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल. देव बरें करूं पिंटू बाब. हांव रंजिता कोरगांवकर हांच्या लागीं मागता की तांणी पंच मेंबर खोर्लीम सुमन धुळपकर हांचें स्वागत करचें आनी तांकां माचयेर घेवन येवचें. तशेंच आमी स्वागत करतात श्री मुस्ताक शेख, पंचायत मेंबर खोर्लीम विलेज पंचायत, अच्युत धुळपकर आनी ज्येश्ठ समाजसेवक रंगनाथ खोलकर हांकां येवकार ह्या सुवाळ्या भितर, जांचे खातीर हो येदो व्हडलो कार्यक्रम घडपाक पावलो. आनी तुमी सगळे लोक म्हाका दिसता लागीं लागीं 4 वरां सावन हांगा बसल्यात. वेगवेगळे सांस्कृतीक कार्यक्रम हांगा जावपाचे आसात. आनी जाणी आतांच पिंटू बाबान जशें म्हळें की लॉकडावना सारक्या कठीण काळात सगळ्या समाजाक मदत केली, आनी आज सुद्दां ते तुमच्या बरोबर, तुमच्या फाटल्यान न्हय तुमच्या बरोबर आसात अशें रोहन बाब हरमलकर, तांचें भाशण आयकूंक सगळे जाण उमळशीक तुमकां आसतली, उत्सूक आसतले. हांव सगळ्यांच्या वतीन तांच्या लागीं मागता की एक तरणाटो म्हणून जागतीक महिला दिसाच्या निमतान आयोजीत ह्या महिला सन्मान मेळाव्या भितर आपलें उलोवप करचें. आयज महिला मेळावा, आयज आमी हो प्रोग्राम धरलेलो आहा आमच्या गांवांत, आनी आमची आयची चीफ गेस्ट उशा नाडकर्णी, पूण आमी मोगान ताई म्हणून उलो करता. ताई जायत्या प्रोग्रामांनी फेमस, आनी तुमी पळयता आसतली ताईचे प्रोग्राम. तशीच आयची आमची मागीर जमलेली कुंदा चडोणकर, तशीच म्हाजी आवय, तशीच आमची एक्स ZP महिमा देसाय, तशीच आमची राजेशाची आई, आनी आमचो गांवचो सरपंच बाब मोहन हळवयकर, तसोच आमचो हेजो
गोलती नावेलीचो सरपंच बाब मारियो पिंटो हांगा जमले हाडल्यान खूब बरी गजाल, खूब बरें दिसलें की सगळें जमले. आनी आयच्या महिला मेळाच्या दिसा की इतको लोक म्हाका पळोवन मनानसून खूब बरें दिसलें. आनी आमी नेवे मनीस मायकार अशें स्टँड जावन उलोवपाक, ताका लागून कितें जर आमचे कडेन चुकलां जाल्यार आमकां तुमी माफ करा. कित्याक तुमी आमची गांवच्यो भयणी आनी तश्योच आवयो जमलेल्यो आसा. हांव मागता की आमच्या दिवाडच्या गांवांत जायती उदरगत जातली तुमकां लागून, महिलांक लागून स्पेशली. आनी हो महिलाचो जो आमी प्रोग्राम आयज आयोजीत केल्लो आसा, कित्याक लागून की आमकां ह्या गांवांत जायते लोक येवन सांगून वयता, पूण आमच्या महिलांक पासत कांयच प्रोग्राम जावं कांयच तांकां फायनान्शियली सपोर्ट मेळना. हांव तुमकां येता त्या थोड्याच दिसांनी फायनान्शियली सपोर्ट करतलो, तुमचे प्रोग्रामूय करतलो. आनी आमचे गांव, आमचो दिवाडचो गांव, आमी सुंदर गांव, आमच्या गांवाचें नांव आमी वयर काडुया. अशीच आमी सगळीं एकठांय आसची आनी अशीच तुमी एकठांय रावा. आयज तुमी जमल्या कारणान खूब म्हाका बरें दिसलें की इतकी महिला आमच्या दिवाडेन आसा खंय म्हाकाय दिसली. कित्याक लागून केन्ना केन्ना सगळीं आपल्या आपल्या कामांनी बिजी आसता. आयज तुमी मुद्दम आमची ताई येयल्या म्हणून तुमी ताईकूय पळोवंक येयल्या आनी म्हाकाय पळोवंक येयल्या. ताका लागून की म्हाका 2 उतरां उलोवंक दिल्या कारणान हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयज आमचे कुमारजुंयेचे बाबू आनी तसोच रंगनाथ कोळकर आमचो डेप्युटी सरपंच, तसोच आमचो मुस्ताक बाग आमचो भाऊ, आमचो प्रशांत भंडारी सगळे हांगा हजर आसा. तुमी म्हाका लागून मुद्दम टायम काडून येयल्या कारणान तुमकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमकां जायतो हांगा महिलांनी सपोर्ट केल्लो आहा आयच्या दिसा. तुमकांय सगळ्यांक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या कडल्यान कितें जर वांकडी तिकडी कितें सेवा जाल्या जाल्यार आमकां माफ करचें तुमी. आनी हांव हें सांगूंक सोदतां की येता त्या थोड्याच दिसांनी हांगा तुमकां लागून कुकींग प्रोग्राम या आनी कसले शिवणेचे प्रोग्राम हांगा जातले. हे आमचे हॉल आहा, ह्या हॉलान जातले अशें हांव तुमकां आश्वासन दितां. आनी म्हाका 2 उतरां उलोवंक दिल्या कारणान चडान चड देव बरें करून. थँक्यू. चड आनी चड देव बरें करूं. रोहनबाब हरमलकर. अशें म्हणटात की यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवताः. जंय बायलांचो मान सन्मान जाता, आदर सत्कार जाता, थंयच देवाचो सुद्धा वास आसता, थंय देव रावतात. आणि तुम्ही अशा प्रकारचो उपक्रम ह्या गावात घडोवन हाडला की हाज्या फुडें कांय सत्कार जावपाचे आसात. सत्कार कोणाचे तर जाणी मनापासून गावा खातीर काम केला, समाजा खातीर काम केला, आपले स्वताचे सुद्धा चिती नासतना दुसऱ्यांच्या मदतीक जे पावल्यात तांचो सत्कार रोहनबाब हांगा घडोवन हाडटा. तुमकां तुमच्या ह्या सुंदर भाशणा बद्दल चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आणि फुडें आमी सत्काराच्या सुवाळ्या कडेन वळुया. हांव सुरवातेक मागता ह्या गांवची धूव कुंदाताई सोडणकर हांच्या लागीं की तुमी हे सत्कार करचे. श्रीमती ललिता माशेलकर, एक्स सरपंच, साव मातियस पंचायत. ललिता माशेलकर. जाणी पंचायत पावंड्याचेर आपापल्या पद्दतीन समाजसेवा केल्ली आसा, लोकांक मदत केल्ली आसा आनी प्रामाणीकपणान आपलें काम केल्लें आसा. अशा कांय कर्तृत्ववान बायलांचो हांगा महिला दिसाच्या निमतान सत्कार जाता. श्रीमती ललिता माशेलकर. आणि श्रीमती मागदालीन एमा पिकार्डो. गितांजली बाय ही एक मनमेळावो अशी आनी सगळ्यांक मदत करपी, केन्नाय कितल्याय वरांचेर आपलो सुवार्थ चिती नासतना सगळ्यांक मदत करपी अशी गितांजली देसाय.
आणि मागदालीन पिकार्डो ही एक शेतकामती जावन आसा, खूब काबाड कश्ट करपी आनी शेतांतल्यान भांगर पिकोवपी अशी मागदालीन पिकार्डो. उपरांत शालिनी नायक उर्फ वासंती माई. मागीर येता ममता मधुसूदन चारी हळदणकर. जयंती देव भोमकर, उपकार करून माचयेच्या सामकार येवन रावचे. शालिनी नायक, ममता मधुसूदन चारी हळदणकर आणि जयंती देव भोमकर. आणि ह्या फुडले सत्कार करचे अशें हांव श्री रोहन हरमलकर हांच्या लागीं मागतां. देव बरें करूं कुंदाताई. तुमकां एक प्रेरणास्थान म्हणून ह्या गांवचे सगळे जाण पळयतात. तुमच्या कडल्यान सदांच उर्बा घेतात, प्रेरणा घेतात आणि तुमच्या भशेन जावपाची मोख ह्या गांवचो म्हाका दिसता दर एक तरणाटो जावं इश्कोलात शिकपी भुरगे पळयता आसतले. रोहनबाब, फुडले सत्कार तुमी करचे. शालिनी नायक, ममता मधुसूदन चारी हळदणकर, जयंती देव भोमकर. उपरांत येता मिसेस आशा पै. ह्यो सगळ्यो ज्यो महिला आसात त्यो कश्ट करपी, आपल्या घराक सांबाळपी, शेजाऱ्यांक मदत करपी, तशेंच गांवच्या दर एकल्या मनशाक पावपी आनी तांच्या खातीर वावुरपी अश्यो ह्यो महिला. आणि म्हणूनच महिला दिना निमतान ह्या बायलांचो खाशेलो असो सत्कार. उपरांत मिसेस संगीता हरवळकर, एक्स डेप्युटी सरपंच साव मातियास. मिसेस संगीता सुरेंद्र सावंत, एक्स डेप्युटी सरपंच विलेज पंचायत गोलती नावेली. आसत जाल्यार तुमकां हांगा येवपाक कळाव लागचो न्हय. तुमी उपकार करून माचयेच्या सामकार येवन रावचे. श्रीमती पिरू मोतीराम फोणेकार, मिसेस जून पिकार्डो. श्रीमती सुनंदा सोनू मार्दोळकर, एक खूब उमेदी अशी भजन कलाकार तशीच फुगडी कलाकार. काम जाता की तिची तोखणाय सगळे कडेन जाता. मारिया हेरेदिया. मारिया हेरेदिया. ताच्या उपरांत येता सियाना फुर्तादो, एक धडाडीची अशी सामाजीक कार्यकर्ती. सियाना उपरांत येता निलिमा हरवळकर. मोगाच्यानो आयज बरें दिसता आमच्या रोहन बाबाक हांगासर पळोवन. हरमलकर हांच्या सांगाताक म्हजो कितें तरी संबंद आसा ल्हानसान आनी व्हड पासून. तुमी दिवाडकारां जाणां आसतलीं, पोपट दादीक वोगोता, तो एक म्हजो बापूय कसो. म्हणटच म्हाका तांचो सदांच मोग. आनीक कितें सांगूंक सोदता म्हणल्यार बाब रोहनाचें. आमी भासाभास करूंक लागलीं आनी तो म्हाका सांगूंक लागलो आपूण कितें तरी बरें करूंक सोदता. ताणें त्या फुडें उलोवच्या आदींच हांवें म्हणलें इलेक्शनाक बीन तूं पडो नाका बाबा, आमकां नाका त्यो भानगड्यो. मागीर आनीक ताज्या वयर म्हणलें हांवें, पळय तूं बसत जाल्यार आनी हांव तर मोत्तां पासून जाल्यार तूं इलेक्शनाक बसलेलो आसत, तूं मिनिस्टर जाय तो कोणूय जायत, हांव तुजो उदकाचो तेमो पासून घेवचें आनी हांव मोत्तेलें. इतलें कोडू शब्दांनी उलयल्या उपरांत बाय म्हाजें जेमा एक एडलवायसीस म्हणटा पळय तातूंत काम करता. आनी ताच्या बॉसान मिलिंद नाटेकर ताणें म्हाका म्हणलें तूं रोहना कडेन वचून उलय. आनी म्हाका ताका MDRT करूंक 2 दीस आसले. सो हांवें ताका फोन मारलो 7 वाजता आनी म्हणलें म्हाका तुज्या लागीं काम आहा. तर म्हाका म्हणूंक लागलो फोनार सांग. हांवें म्हणलें फोनार ना, हांव तुका मेवतां. 9 म्हणल्यार तो म्हज्या घरा कडेन पावलो. ताका सांगलें हांवें कितें उणें पडटा आनी कितें तें. भियेनाकाय, जेमा पासत न्हू, आमचे भयणी पासत न्हू, चल जालें. इतल्या सुत्रांनी ताणें काबार केलें. आनी खरें म्हणल्यार 2 दिसांनी हें जें जावचें नासलें तें आयज MDRT ह्या म्हज्या बाबाक रोहन हरमलकराक लागून जालें. रोहन रंगनाथ हरमलकर. आनी खरेंच बरें दिसता कित्याक तो सगल्यांक आदार करूंक सोदता आनी खरेपणीच तो कोत्ता. आनी हांवें ताच्या ऑफिसान भेट केल्या. लायडींग लोक लागता, कोणाक ना म्हणूंक नको,
ताजो आमीग सुद्देश शिरोडकर तो ताजे लागीं हांव उलयतालें तेन्ना तो म्हणूंक लागलो, हांवें म्हणलें तुमची इश्टागोत आमची इश्टागोत कित्याक जाणो, हो भुरगो आपलें काळीज पासून दिवपी म्हाका फरेंच कितें दिसलें. आनी हे ताजे गूण ल्हानसान हांव पळयतां. पयलींच गाडी घेतल्या तेन्ना चुलेट हांवें गाडी घेतल्या आनी ही इज एम्बिशियस. ताका एक एम्बिशन आसा लायफान. हांव म्हणटलें आसलें सगल्यांक कडेन आमी जायत्या जाणांक एलेक्ट करून हाडल्या, पूण आमचो गांवचो भुरगो जें इतलें कोत्ता, कोणाक घरांक घेवन दिता, कोणाक दारांक घेवन दिता, कोणाक ना म्हणना. आनीक बाब मारियो म्हणटालो ते भाशेन तो एक कोवीड जाल्ले तेन्ना आदाराक आयलो आनी ताजें आतां मन म्हाका दिसता की कितें तरी आपूण बरें कोत्तलो. आनी हेंच ताणें म्हाका मन सांगलेलें दिवाडेच्या युथांक आनी आयज महिलांक कितें तरी बरें करूंक सोदता. सो तुमकां दिसना ताका एक संदी दिवया. आमी खरेपणीच काळजानसान पयली गोश्ट आनी पयली गोश्ट म्हणटा ती ताच्या पासत आयज सान मागप. तो कितें कोत्ता तें बरें करूंक देवाचो आशिर्वाद आनी देव सदांच ताज्या सांगाताक आसूंक. आनी दुसरें म्हणल्यार एक ताका संदी दिवंक हो बरो वावर करूंक. देव बरें करूं. खूब जाणांचो हांगा सत्कार जालो, सन्मान जालो. तांणी तांच्या मळार एक बरें काम करून दवरिल्लें आसा आनी देखूनच आज रोहन बाबाक किंवा ह्या दिवडच्या लोकांक तांची दखल घेवची दिसली आनी म्हणूनच हो सन्मान जालो. खरें तर दिवाड ह्या गांवांतली प्रत्येक अस्तुरेक कितें तरी करनशें दिसपाक जाय आनी दिसताच आसतलें. कित्याक तर जशें आमी सन ऑफ सॉयल म्हणटा भुंयपूत, तशी डॉटर ऑफ सॉयल ह्या गांवची अशी आसा जिणें आपली एक नांव कमयल्लें आसा. एक बऱ्यापैकी विश्वासान गोंयचे लोक तांच्या कडेन पळयतात अशी धूव ह्या गांवांतली जावन गेल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता देखूनच सगळ्या महिला वर्गांक तांच्या कडल्यान स्फूर्त घेवन प्रेरणा घेवन आपुणूय अशें बरे भशेन काम करचें अशें दिसता आसतलें. हांव मागता आतां फुडल्या सुवातेर महिमा देसाय माजी ZP खोर्लीम हांच्या लागीं की तांणी कुंदाबाई चोडणकर हांची वळख करून दिवची. सगळ्यांक तुमचीच धूव ती, पण तरी लेगीत औपचारीक कार्यक्रमाचो भाग म्हण आनी ह्या समयार आपले उलप सुद्धा करचें. महिमा देसाय. आजच्या महिला दिनाच्या निमित्त आयोजित महिला सोहळा प्रोग्रामांक आमच्या बरोबर मराठी अभिनेत्री आसा उषा ताई आनी ह्या गांवची धुवा जी कुंदाताई चोडणकर. तुमी सगळे तिका वळखता. तेजी वळख करपाची म्हाका दिल्ली आसा. कितेंय चूक जाली जायत जाल्यार पयलींच हांव क्षमा आसा. कुंदाताई ह्या गांवची धुवा वाडली ह्या गांवांत. तुमी तिका पळयली आनी जेन्ना ती लग्न जावन बिट्टोणा पर्वरी ह्या मतदारसंघान गेली तेन्ना ती पयलेच फावटी जनरल कॅटेगरीन पंचायतीक तिणें इलेक्शन लढयलें आनी ती सगळे जनरल कॅटेगरीन म्हणजे पुरुष महिला सगळे आसता इतले आसून ती थंय आपल्या हेजेर निवडून आयली आनी त्या गांवची ती सरपंच जाली फर्स्ट. गोंयान जिल्ला पंचायत जेन्ना सुरवात जाली त्या टायमार भारतीय जनता पार्टीच्या हेजेर ती जिल्ला पंचायतीक निवडून येयली आनी तेन्ना ती उपाध्यक्ष म्हणून जाली. भारतीय जनता पार्टीची महिला मोर्चाची 3 टर्म ती महिला अध्यक्ष म्हणून रावली. तशीच ती महिला मेंबर म्हणून आसलेली. त्याच प्रमाणे ती बालभवनाची चेअरपर्सन जाली आनी आता सध्या ती भारतीय जनता पार्टीची स्पोक्सपर्सन म्हणून काम करता आनी त्याच प्रमाणे पर्वरी मतदारसंघाची ती अध्यक्ष म्हणून काम करता. अशी ही धुवा हेंच्या कडल्यान शिकपा सारकें आसा आनी हेंच्या कडल्यान घेवपा सारकें आसा. हे उदाहरण तुमच्या गांवचेच आसा. हे एक बायलेन जर ठाम निर्णय घेत जाल्यार तीच न्ही आमच्या गांवची सगळ्यो महिला जर ठामपणे निर्णय घेवन करीत जाल्यार खंय पावूं शकता हे तुमच्या गांवचें उदाहरण तुमच्या समोर आसा.
थँक्यू सो मच. नमस्कार, गुड इवनिंग. महिला सन्मान मेळाव्याक ह्या कार्यक्रमाच्यो मुखेल सोयऱ्यो हिंदी तशेंच मराठी कलाकार खुबशे सिरियलान काम केल्ल्यो श्रीमती उषा नाडकर्णी. आजच्या कार्यक्रमाचे स्पॉन्सर्ड ऑर्गनायझर बाब रोहन अर्मलकर. व्यासपीठार उपस्थित गोलती नावेलीचे सरपंच मारियो पिंटो, सामातेशचे सरपंच बाब तुळशीदास वळवयकर, आदल्यो मोहन आदल्यो जिल्हा पंचायत सदस्य महिमा देसाय, अन्नपूर्णा शिरोडकर, चंदन वरगांवकर, दोन्ही पंचायतीचे व्यासपीठार उपस्थित सगळे पंच, डेप्युटी सरपंच, हांगासर उपस्थित मोठ्या संख्येन उपस्थित आमच्या गांवच्यो दिवाडे गांवच्यो सगळ्यो भयणी, भुरगीं, तशेंच हो कार्यक्रम वेवस्थीत जावचो म्हणून म्हाका दिसता सकाळ पासून वावुरणारे आमचे सगळे म्हणजे कांयच कमी खंय पडपाक जायना ह्या महिलाच्या कार्यक्रमाक म्हणून वावुरणारे आमच्या गांवचे सगळे भाव, तशेंच हांगा उपस्थित पत्रकार, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया भावांनो आनी भयणीनो. खरें तर सगळ्यान पयलीं म्हाका रोहनाचे आभार मानपाक जाय, कित्याक खंयसर तरी ताणें आयज हांगासर एक दिवाळेची धूव ह्या नात्यान म्हाका हांगासर आपोवन हो सन्मान दिल्लो आसात. आनी हो एक्चुली धाकटुलोच भुरगो म्हणटा हांव. ह्या भुरग्याक ही याद आयली की आयज सगळ्या ह्या महिलांक म्हणजे एक आमच्या गांवचो भुरगो आनी ह्या भुरग्यान आयज म्हाका दिसता 50 आनी तेच्या पेक्षा जास्त महिलाचो सन्मान वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत वावुरणाऱ्या महिलाचो सन्मान तेणें केल्ले आसात. ही बरी गोश्ट आसात. हांव रोहनाक इतलेंच सांगूंक सोदता की आयज तेणें जो हो उपक्रम आयोजीत करून महिलांक जो सन्मान दिल्लो आसात, म्हाका दिसता तुका सगळ्यांचो आशिर्वाद हो डेफिनेटली मेळटलो. आनी आयज खुबशे जाणांनी उलोवनूच दाखयल्लें आसा की तुमकां तेंचो आशिर्वाद आसा म्हणून. 8 मार्च आंतरराष्ट्रीय महिला दिना निमित्त आयोजीत हो कार्यक्रम. आमकां खबर आसा की 8 मार्चाक आंतरराष्ट्रीय महिलाचो दीस आसा आनी ह्या दिसान आनी त्याच्या नंतर खुबशे दीस आमी महिला खातीर वेगळे वेगळे कार्यक्रम करता. तितून मागीर महिलाचो सन्मान आसतात, आमी नाचता, खुबशे कार्यक्रम कॉम्पिटिशन आसता, वेगळे वेगळे आसतात. पण आमकां कळपाक जाय की हो 8 मार्च हो महिला दिन आमी साजरो कित्याक करता हें आमकां खबर आसात. चडशे जाणांक खबर ना. 8 मार्च वर्सान वर्स येता, 8 मार्च वता. पण म्हाका तरी दिसता की 8 मार्च हो एकूच दीस महिलाचो न रावता आमी 365 दीस महिलाचे करपाक जाय. 365 दीस महिलाचे आसपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. 8 मार्च हो महिला दिन कित्याक सेलेब्रेट करता जाल्यार आमकां खबर आसपाक जाय आमचो देश स्वतंत्र जालो 1947 सालांत. पण तेज्या पयलीं अमेरिका आसूं, इंग्लंड आसूं, म्हणजे UK आसूं किंवा फ्रांस आसूं, सगळे जे देश बरे देश जे आसले ह्या देशान सुद्दां महिलांक खंयसरूच सन्मान नासलो. महिलांक खंयसर तरी वोटींग रायट नासलो, महिलांक अधिकार नासलो. आनी महिलांची जी म्हणजे इवन काम करता तेन्ना आमकां पासून खबर आसात की महिलांक हो अर्दी सॅलरी दिली वताली. म्हणजे हांव हांगासर दिवाडेचे आसल्या कारणान म्हाका खबर आसा की शेतान जेन्ना पासून कामाक वयता जाल्यार मनशां एक पुरुश कामगाराक जर 100 रुपया दिले जाल्यार महिला कामगाराक 50 रुपया दिले वता. अशा अन्याया विरोधान लडपा खातीर अमेरिकेन 8 मार्च 1908 एक व्हडलें म्हणजे जन आंदोलन केलें, महिला आंदोलन केलें. आनी तेच्या नंतर दुसऱ्या वर्सा 1909 म्हणजे 8 मार्च 1909 अमेरिकेन डिसायड केलें की हो महिला दिन आसचो म्हणून. आनी त्याच्या नंतर 1911 UK आसूं किंवा फ्रांस आसूं हेंच्यांनी डिसायड केलें की 8 मार्च हो आंतरराष्ट्रीय महिला दीस आसचो. आनी त्याच्या नंतर आमी पळयता की हो 8 मार्च हो आमी महिला दिन म्हणून सेलेब्रेट करता. आनी त्या दिसा महिलाचो असो खुबशे म्हणजे मान सन्मान केलो वता. पण आयज हांगासर आमी पळयतात की रोहनान खुबश्या महिलांचो हांगासर सन्मान केलो आसात. ते एक्स पंच आसूं किंवा वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत काम करणारी आमच्यो महिला आसूं.
आमी एक काळ असो आसलेलो की सगळे जाणां म्हणटालीं की महिला कितें करतले, रान वाड कोयर काड इतलेंच आमकां काम आसता. कितें करप, भुरगीं जालीं भुरग्यांक पळोवप आनी घराचो काम करप. ऑफकोर्स तेवूय आमी काम करपाकूच जाय. महिला घरांचें काम करून भुरग्यां बाळांक सांबाळूनय काम करपाक जाय. पण आयज आमी पळयता की प्रत्येक क्षेत्रांत महिला ही फुडें सरलेली आसात. आयज हो सत्कार दाखोवन दिता की महिला ही प्रत्येक क्षेत्रांत फुडें सरलेली आसात. ती घरूय सांबाळटात, भुरग्यांकूय सांबाळटात, भुरग्यांचें सगळें करताय आनी दुसऱ्या क्षेत्रांनी ती फुडें सरलेली आसात. हे खुबश्या महिलांनी आमकां दाखोवन दिल्ले आसात. आनी तेंची म्हणजे आयज आमी हांगासर पळयता, म्हाका खरेंच अभिमान म्हणजे म्हाका अशें दिसलें की आयज रोहनाचे कशे उपकार आठोवप. ह्या गांवची धूव म्हणून म्हाका तेणें म्हजो सन्मान हांगासर केल्लोच आसा. पूण हे गांवचे धुवेन आयज हांगासरल्या ज्यो आमच्यो महिला आसात वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत आपली आपली कामगिरी केल्ली आसा, हेंचो सत्कार तेणें म्हाज्या हातीन केलो. हे खरें तर हांव म्हाजें भाग्य म्हणटा. कित्याक तर हें म्हाका खबर नासलें की हांव हांगासर येवन आमच्या गांवच्यो म्हाज्यो कदाचित त्यो वयनी आसूंक शकता, थोड्यो आई आसपाक शकता. आनी म्हणून तेंचो जो सत्कार हांवें आयज केल्लो आसा हें हांव खरेंच केन्नाच विसरपाचें ना. आनी तेच्या खातीर रोहनाक हांव पुन्हा एकदां देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी आयज हो म्हाका मान दिल्लो आसा. हांव हांगासरल्या महिलांक इतलेंच सांगपाक सोदतां की आमी महिला आमी एकामेकाक आदार दिवपाक जाय. खुबश्यो फावटी कितें जाता की महिला राजकीय क्षेत्रांत गेल्यो किंवा खंयसर तरी गेल्यो, समाजकारणांत गेल्यो जाल्यार आमीच आमच्या महिलांक नांवां दवरता. ती म्हणजे अशें दिसता की ती महिला भायर सरता, ती खंय वता, कितें करता हें आमकां कांय खबर आसना. आनी म्हणून आमी तांकां नांव दवरपाचो प्रयत्न करतात. कृपया तशें न करता. जर एक खंयची महिला फुडें सरता जाल्यार तिका हात दिवपाचो प्रयत्न आमी करया. आमच्यो ज्यो चलयो भुरग्यो आसात, आदीं एक काळ आसलो की चलया भुरग्यांक शिक्षण नाका म्हणटाले. आनी म्हणून आयच्या दिसा म्हाका नमूद करचेशें दिसता की ह्या गांवांत हांव जेन्ना शिकलें तेन्ना म्हाका याद येता की हांव 7वी पास जाल्या नंतर आमच्या काही घरच्या लोकांनी म्हज्या बाबाक सांगलें की 7वी जाली आतां दवर ताका शिवणकाम करुनी आनी बसुनी. जाल्यार म्हाका तशें व्हडलें दिसतालें की आसूं रावया घरा दिसता, म्हणजे घरा रावल्यार मजा जातली. पूण बाबान तेन्ना कितें सांगलें की ना आसूं ते शिक्षणाक पयशे दिवपाची गरज ना न्ही. आनी ते पास जाता न्ही वर्सान वर्स, तेन्ना ताका पास जाता तितल्या म्हणसर धाडटा आपूण स्कुलान. जर ते फेल जाले खंयच्या वर्सांनी जाल्यार ताका मागीर दवरया. आनी म्हाज्या बाबान हो प्रयत्न केलो, आईन म्हजें ताका सहकार्य दिलें आनी हांगासर ह्या स्कुलान हांव SSC पर्यंत शिकलें. आनी म्हणून म्हाका दिसता की खंयसर तरी आयज तुमच्या पर्यंत आसा किंवा म्हाजो जो इंट्रोडक्शन केल्ले आसात हे खंय तरी डेस्टिनी म्हण किंवा खंयसर तरी म्हणजे एक योगायोगूय अशें म्हण येता अशें फुडें वचपाक जालें. म्हणून एक विनंती आसा की खंयसर तरी चलयेचो आनी चल्याचो भेदभाव करूं नाका. चलयेक आनी चल्याक योग्य ते शिक्षण दिवपाचो प्रयत्न आमी करपाक जाय. आनी जास्तीत जास्त म्हाका दिसता चल्या पेक्षा आमी चलयेक चड शिक्षण दिवपाक जाय. कित्याक जाल्यार सगळेच चले रोहना भशेन नासता. रोहन असो आसा की सगळ्यांक फुडें व्हरपी आसा. जशें की मारियो पिंडोन सांगलें की सगळ्यांच्या बोल्सान आसता देता कोई भी नहीं है. हे 3 इडियटांचो डायलॉग तो हेजो तुमी आयकत आसतले. सबके पास होता है देता कोई भी नहीं है. तशें रोहना कडेन आसा म्हणजे हांव ताच खातीर म्हणटा की सगळे रोहन आसना. म्हणून चलया भुरग्यांक जर शिक्षण दिलें जाल्यार तें केन्ना वाया वचना, जास्त वेळ घेयना. तुमकां वदळच्यान तुमी हांगासर आयिल्ले आसात, हांवूय हांगासर बेगीन पावल्लें तेन्ना हांवें सगळ्या महिलाच्या भयणींक पळयल्ली की सगळीं जाणां हांगासर रावल्ली आसता. जास्त वेळ न घेता हांव पुन्हा एकदां तुमचें सगळ्यांचें अभिनंदन करता. तशेंच रोहनाचें हांव अभिनंदन करता की आयज तेणेन हांगासर आमच्या गांवच्या सगळ्या महिलांक सन्मान जो दिल्लो आसात आनीक तांकां मान दिल्लो आसात तेन्ना हांवें एकदां ताका सांगलां की तुका आशिर्वाद आसतलोच. हें कार्य तेणें अशेंच फुडें व्हरचें. प्रत्येक कार्याचें फळ हें नक्की मेळटा. तें फळ कितें मेळटलें हेची अपेक्षा न दवरता आपल्याक जें कितें दिसता हें तेणेन कार्य फुडें व्हरपाचें आनी योग्य वेळाचेर योग्य तें फळ देव डेफिनेटली ताका दितलो. हांव पुन्हा एकदां तुमचें सगळ्यांचें अभिनंदन करता. तशेंच रोहनाचें आनी म्हाका हांगासर आपयल्या बद्दल तांचे आभार मानता आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. मला इथे रोहन मापुसकर बोलली मापुसकर आमचे व्हेंटिलेटरचे डायरेक्टर, त्यांचं रोहन म्हटल्यावर ते नाव आलं तोंडात. सॉरी रोहन.
इथे मला रोहननी बोलवलं प्रमुख पाहुणी म्हणून, म्हणून मला तुमचे आभार मानायलाच पाहिजे. काय झालं आहे, मी डेहराडूनला जाऊन आले, तिथे खूप थंडी होती, ते शूटिंग करताना मला खूप त्रास झाला, म्हणून माझा आवाज घाणेरडा येतो आहे, तर हसू नका, पहिल्यांदाच सांगते. तर मला इथे त्यांनी प्रमुख पाहुणी म्हणून बोलवलं. आता मला प्रमुख पाहुणी म्हणून बोलवल्यानंतर मला त्यांचे आभार मानायलाच पाहिजे. पण काय आहे, मी प्रमुख म्हणण्या इतकी काही मोठी बाई नाही आहे. नुसतं मी नाटक सिनेमात काम करते म्हणून तुम्ही मला जास्त मोठी समजता, तर मी मोठी नाही आहे. मी तुमच्यासारख्या म्हणजे तुमच्यातल्या या बायका किंवा माझ्या आजूबाजू बसलेल्या ज्या माझ्या मावश्या आहेत, काक्या आहेत, वहिन्या आहेत, ताया आहेत, त्यांच्यासारखीच मी एक सर्वसाधारण बाई आहे. आता मी कलाकार म्हणजे काय, मी नाटक सिनेमात काम करते, पण तुमच्या घरामध्ये बघा, तुमची आई मस्त जेवण करते म्हणजे जेवणाची कला तिच्याकडे आहे. तुमची आजी सुंदर रांगोळी काढते किंवा ओव्या म्हणते म्हणजे ती सुद्धा एक कलाकार आहे. आम्ही कोणी असामान्य व्यक्ती नाही, तर प्रत्येक सामान्य व्यक्तीमध्ये एक असामान्य व्यक्तिमत्व दडलेलं असतं. तुम्ही सगळ्या बायका इकडच्या प्रमुख पाहुण्या आहेत असं मी समजते, कारण माझ्या समोर आता इतक्या बायकांचा सन्मान आमच्या रोहननी केला. खरंच रोहन या माणसाला मी आज बघितलं, त्यांचं नाव फक्त मी व्हिडिओ करताना वाचलं होतं, पण एक माणसाचं दिसणं किंवा त्यांना बघितल्यावर त्यांचा ॲपिअरन्स बघितल्यानंतर हा माणूस किती चांगला आहे हे मला तिथे कळलं. एअरपोर्टला जेव्हा मी ह्यांना बघितलं, त्यांच्या मिसेस, त्यांचा बाबू सगळे होते, आणि तिथेच कळलं की हा माणूस अत्यंत साधा सरळ आहे. आणि आता इतक्या लोकांनी त्यांचं वर्णन केलं तेव्हा माझ्या लक्षात आलं की मला जे वाटलं ते खरंच आहे. तर मला एवढंच वाटतं की तुम्ही सगळ्यांनी रोहनला मदत केली पाहिजे, त्यांच्या पाठीवर हात ठेवला पाहिजे, तुमचे सगळ्यांचे आशीर्वाद त्यांच्या पाठी पाहिजेत. सगळ्यांच्यासाठी धावणारा, सगळ्यांसाठी वळवळणारा हा माणूस आहे, तर त्याला कधीही एकटं पाडू नका. तुमच्या गावासाठी तो तडफडतोय, तर तुम्ही त्याच्यासाठी तडफडा. तुम्ही त्याला तुमचा हात द्या, तुमची साथ द्या, त्यांना एकटं कधी सोडू नका, कारण अशी देव माणसं सगळीकडे मिळत नाहीत. म्हणून मी मगाशी हसले, कारण जेव्हा त्यांनी बायका म्हटलं ना, म्हणून मला म्हटलं अरे बापरे, रोहनला बायका, कारण तो माणूस वाटलाच नाही असा. मग असं का बोलले म्हणून मी हसले. पण अत्यंत चांगला सज्जन मला तरी वाटलाच बाबा, सज्जन माणूस. आणि सज्जन सांगावं लागत नाही, त्यांच्या देहबोलीतून कळतं. एखाद्याची नजर घाणेरडी असते ती बाईला बरोबर कळते बघा. समोरून येणारा माणूस मला धक्का मारणार की नाही हे बघितल्यावर कळतं. तसा माणूस सज्जन आहे त्याच्या डोळ्यात कळलं. आज पहिल्यांदाच बघितलं मी, आणि इतके लोक बोलले, त्याच्यानंतर शिक्कामोर्तब झालं की रोहन देव माणूस. त्यांनी सगळ्यांना केलेली मदत, सगळ्यांच्या वेळेकाळेला धावणारा. त्यामुळे मला असं वाटतं, मी आता इथे आलेच आहे, तर मला असं वाटतं की त्याला एकट्याला सोडू नका. तुम्ही सगळ्यांनी त्याच्या पाठीशी उभे राहा, देव तुमचं बरं करेल, त्याला एकटा सोडू नका. एवढं बोलून मी माझं भाषण संपवते. कसं छोटंसं भाषण केलं. खूप खूप धन्यवाद उषाताई नाडकर्णी. खूप सोपं, सुंदर, सहज आणि लाघवी असं तुम्ही बोललात. आणि या प्रसंगी तर रंगारंग असे सांस्कृतिक कार्यावळ हांगा जावपाची असा उपकार करून कोणीच वचचे न्हय. हो उपचाराचो कार्यक्रम हांगा सोंपत आयिल्लो आसा. ताच्या उपरांत वेगवेगळे सांस्कृतिक कार्यक्रम ह्या माचेर तुमच्या खातीर खाशेले सादर जावपाचे आसात.
धन्यवाद. श्री रोहनबाब हरमलकर, तुमच्या लागी आनी एक मागणें. कांय जाणां खूब लागचे आसतात, ताणें आपल्या खातीर खूब कितें केल्लें आसता आनी जावं एखाद्या कार्यावळीक ते खूब बऱ्या पद्दतीन वावुरलेले आसतात. सो तांचोय सन्मान जावं तांकां एक तांच्या कार्याची एक यादस्तीक एक याद म्हणून दिवची अशें हांव तुमच्या लागीं मागतां. सुरवेक मिस्टर मारियो पिंटो, एक्टिंग सरपंच, विलेज पंचायत गोलती नावेली. प्लीज एक्सेप्ट दिस मेमेंटो फ्रॉम श्री रोहन हरमलकर. थँक्यू. श्री मोहन वळवयकर, रोहनबाब मातशे रावात. सरपंच, विलेज पंचायत साव मातियस, मिस्टर मोहन वळवयकर. स्नेहल संतोष हरमलकर, सरपंच, विलेज पंचायत गोलती नावेली. विशाखा विनायक बांदोडकर, डेप्युटी सरपंच, विलेज पंचायत साव मातियस. मिसेस महिमा महेश देसाई, एक्स ZP खोरली कॉन्स्टिट्युएन्सी. अन्नपूर्णा शिरोडकर, महिला मोर्चा अध्यक्ष कुंभार जोवा. अन्नपूर्णा शिरोडकर. चंदन वरगांवकर. आणि सामील वळवयकर. देव बरें करूं. आनी ह्या उपचारीक कार्यक्रमाक निवण्या पावण्यार वतना हांव मागता शिल्पाबाई वांतेकर हांच्या लागीं की तांणी सुमन धुळापकर हांकांय बी तुमी यादस्तीक भेटोवचे, तांचो भोवमान करचो.
थँक्यू. शिल्पाबाई वांतेकर उपकाराचे उलोवप करतात. फेमस अश्यो सिने तारका आनी अश्यो खुबश्या नाटकांनी काम केल्ल्यो उषाताई नाडकर्णी मुद्दम आमच्या रोहन बाबाच्या कार्यक्रमाक आयल्या आनी रोहन बाबान आमकां तांकां पळोवपाक एक व्हडली ऑपॉर्च्युनिटी दिली. त्या बद्दल हांव तेंचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा ताई. आनी अशें दिसता की आमी आयज स्वप्नान आसा की दिवाळेन हो पयलोच प्रोग्राम आनी हो प्रोग्राम आमकां करूंक कोणी दिलो तर आमचो श्री रोहनबाई रंगनाथ हरमलकर. त्यांच्या खातीर जोरान ताळयो जावच्यो सगळ्यांनी, कडकडाट ताळयांचो. आनी माचयेर बसलेले आमचे पंचायतीचे दोनी सरपंच तशेंच आमचे झेडपी, आमची गांवची धूव कुंदाताई चोडणकर. आमी आतांचे सुनो पूण सगळीं सांगता म्हाजो घोव म्हणटा कुंदाताई, आमचे कुंदाताई तें. आयज जेन्ना कुंदाताईचें पळोवन सगळें आयकलें ह्या पोस्टार आसा तर आमकां हें एक व्हडलें उदाहरण की आमचे कुंदाताई येदें जावंक शकता. तर आमची दुसरी भुरगीं आसा धाकटी ती कुंदाताई सारकी जातली. आनी त्या आमच्या ताईक मनांतल्यान खरोच देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळे माचयेर बशिल्ले उपस्थित. जेन्ना आमी सुरवात केली 8 जाणांच्या टिमीनी आमकां रोहनबाईन सांगलें महिलाचो कार्यक्रम करया. हय बाई करया आमी. 8 जाणांनी आमी सुरू केल्लें. आयज अशें दिसता 1000 सपोर्टर आमकां आसा आनी अशेंच साथ आसतलो. आनी एकदां परत ताळयो जावनी रोहनबाई खातीर. आनी आमच्या बायलांचें एक आसता आमी एकदां कोणाक उतर दिलें तर आमी त्याच मनशा खातीर काम करता. आनी म्हाका खबर आसा तुमी रोहनबाईक सदांच सपोर्ट करतली. रोहनबाई आमच्या खातीर केन्नाय भावता, दीस रात कांय ना, सगळ्यांनी तेंच्या बद्दल उलयल्लें आसा. आनी परत हांव मागता देवा कडेन की सगळीं अशीच तुमी तांकां एकवट करा. दिवाळी सदांच आसतली. दिवाळे भायरय आमी रोहनबाई खातीर काम करया आनी रोहनबाईचें स्वप्न आसा तें पुरें करया. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रोग्राम सोंपुना तर आमच्यो गेमी आसतल्यो, बाकीचे कल्चरल प्रोग्राम आसतले. थँक्यू. आनी कोणाचें जर नांव चुकून उरलां जाल्यार राग मानून घेवचें न्हय. म्हाका उलोवंक ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून हांव रोहनबाईच्या मना काळजांतल्यान परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू बाई. उपचारीक कार्यक्रम हांगा सोंपला. हांव सगळ्या म्हाजे वयल्या मानेस्तां लागीं मागता की तांणी प्रेक्षकां मदीं आपलें स्थान घेवचें आनी फुडल्या रंगारंग कार्यावळीचो आस्वाद घेवचो. माची वर्णावळ बदलपा खातीर एक 5 मिनटां चडांत चड लागतली. ताच्या उपरांत रोखडोच सांस्कृतीक कार्यक्रम. सुरवातीक